examiner of St. John Ambulance Association, Goa, for last couple of years. He was the secretary of the EMT Association. Now I request Mr. Savio Coutinho to escort our chief guest, Dr. Jocelyn Fernandez, to the dais and take their seats. बॉडीमध्ये किती कमी असतात त्याप्रमाणे टेक्नॉलॉजी डेव्हलप करून करपाक जेन्ना पळय आमी डेव्हलपमेंटाच्या बद्दल उलयतात डेव्हलपमेंट म्हणल्यार व्हडली व्हडली बिल्डिंगी आनी व्हडले व्हडले रस्ते न्ही त्या रस्त्यांचेर हे सगळे आमदार पेश करतात ती आमकां बरें आमंत्रण म्हणटा डेव्हलपमेंट म्हणल्यार ते रस्ते करतकीर थंय हाकपाचें ना थंय उदपाचें ना थंय थोपपाचें ना हे कोण शिकयतलो डेव्हलपमेंट म्हणल्यार तो व्हडले रस्ते आनी व्हडले बिल्डिंग न्ही डेव्हलपमेंट म्हणजे तो मनशाचो डेव्हलपमेंट जावपा जाय ताका कळपा जाय बाबा हो रस्तो ह्या रस्त्याक हांवें रेस्पेक्ट करपा जाय हाजेर हांव थुकपा शकना आनी हांव उठपा शकना आमचो डेव्हलपमेंट जाला आनी हे शाणपणां आयज आमकां सांगतात जी पळय ही फूट घालून पळय हे राजकारण चलयतात ती फूट घालून हाका राजकारण म्हणनात ताका तुमी आनी कितें म्हणत ते ब्रिटिशांनी त्या तेंपार उलयताले डिवायड एंड रूल म्हणून तशी ती परिस्थिती आयज पर्यंत आसा ताका हांवें सुरवातेकच म्हणला की ब्रिटिशर गेले पण थोडे ब्रिटिशर अजून पर्यंत येतात तांकांय काबार करपाक जाय नाजाल्यार हो आमचे गोंय आनी आमचे भारत देश सुदारपाक बाबासाहेब आंबेडकरान इतली ते कॉन्स्टिट्यूशन बरोवपाक कितलेशे बूक वाचले तरेतरेच्यो आपणाच्यो डिग्री घेतल्यो ताजेर अन्याय जालो तरी पुरान ताणें ते सगळे लेजिस्लेशन व्यवस्थीत मांडून हाडिल्लें आसा पूण ते आयज आमकां वाचून ताजेर पळय कित्याक न्याय आमकां लोकांक दिवपाक कळना आनी हाका लागून आज आमची परिस्थिती अशी जाल्ली आसा किती फेअरनेस ना इन सॅलरीज दुसरे आमचे लोक पळय आसा ते ओव्हर टाइम काम करतात हॉलिडेचेर काम करतात रूल्स कितें आसतात ते करपाक जाय दीज आर ऑल ह्युमन रायट्स प्रॉब्लेम्स आनी हे ह्युमन रायट्स आतांच्या तेंपार जेन्ना आमी पळय शिकल्यात शिक्षण घेतिल्ले पळय आसात तेन्ना त्या तेंपार जर आमी हे आयज पर्यंत पळयता जाल्यार इट इज अ शेमफूल थिंग फॉर अस बिकॉज वी आर नॉट एड्युकेटेड एड्युकेशन पळय म्हणटात तातूंत आनी लिटरसी हातूंत फरक खूब आसा आमची आजी आशिल्ली ती 1900 जन्म घेतिल्लो आयज आशिल्ली जाल्यार 126 वर्सां पातिका जनवरींत जन्म घेतिल्लो तिणी म्हळ्यार आमी गांव वेस्ट कोस्ट टायम म्हणून एक पेपर येतालो तेन्ना आनी आमी ताचेर धाकटी धाकटी क्लिप्सां वाचप आनी तिका सांगप आगे तुजे टायमार चोरी जाताल्यो हय बाबा तुजे टायमार खेरां जातालीं हय बाबा तुजे टायमार म्हळ्यार अशें सोरो बिरो मस्ती करताले हय अरे सगळे नाळ बुद्धी आशिल्ल्यो हय आनी तुमी अल्कोहोलिझम सोरो बीन पियेत जाल्यार म्हळ्यार हय सगळीं जाताले हांवें चिंतपाक पडलो ही 1900 जाल्ली तेचे टायमार जें पळय जातालें ती आंगुठाक सोंपप तिका बाबा बरोवपाक नाशिल्लें तिका वाचपाक नाशिल्लें आमी वाचून सांगता ताका तिजे टायमार तांकां आमी म्हणपाक जाताले बाबा ओके तूं कितें करता तें कर कित्याक तुमच्या टायमार इश्कॉल नाशिल्लें तुमकां कांय शिक्षण नाशिल्लें हाचो आज 135th बर्थ एनिवर्सरी आनी हो 135th बर्थ एनिवर्सरी साजरो करपाक मार्क करपाक आज आमी हांगा जमिल्ले आसात आनी हो प्रोग्राम खास करून करपाक कारण कितें कित्याक डॉक्टर भीमराव आंबेडकर हांणी आमचें कॉन्स्टिट्यूशन बरयलां खरेंच आनी ताणें आमचे जे बारीक लोकांक कितलो सुमार हक दिल्लो आसा ताचेर एक नियाळ करपाक हो चड करून प्रोग्राम दवरलो आसा आज आमी पळयतात तुमचे सारके जे तुमी आज काम करतात कशे भाशेन तुमचें एक्सप्लॉयटेशन जाता कशे भाशेन तुमकां जे तुमचे हक आसा ते तुमकां खंय ना खंय डिनाय जाता ते दिना तुमकां ते गरजो आहा ते पावयना आनी इवन कोर्टान सुद्दां वचून तुमकां कितें सुमार त्रास करता ते तुमी ऑलरेडी एक्सपिरियन्स केल्ले आसा आनी ह्या कारणाक लागून आमी हो प्रोग्राम मुद्दाम घडोवन हाडपाचो दिल्लो कित्याक तुमकां एक म्हायती दिवपाक की तुमचे हक कितें बेसिकली आनी तुमी कित्याक मुखार सरचे न्ही ते तुमच्या हक्का लागून झगडपाक तुमी कोणाचो फावर मागपाक गरज ना पूण तुमचो हक कितें आहा हें तुमकां जाणून घेवन आनी तुमी तुमचे कायदेशीर हक्काक झगडपा खातीर आनीक तुमचे कायदेशीर हक्काक झुजपा खातीर हो प्रोग्राम दवरलो आसा आमी पळयला जेन्ना जेन्ना आमी तुमकां एक गायडन्स दिलें जावं कोर्टान एप्लिकेशन घालपाक म्युनिसिपालिटी एप्लिकेशन घालपाक त्या टायमार तुमचे कितलो अत्याचार जाता अजून पासून जाता मिडिया भावांकूय सांगपाक सोदता तशे भाशेन जे लोक आपणाक रेग्युलरायजेशन मागतात कित्याक सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा
जे 10 वर्सां परस चड काम केल्लें डेली वेजीस म्हणून काम केल्लें आसा तांकां रेग्युलरायज करता आनी जेन्ना ते हक्कान आपल्या मागता तेन्ना तांकां हॅरसमेंट जाता तांकां पगार उणी दिता तांकां हॉलिडे आज पब्लीक हॉलिडे जावं क्रिसमस दिवाळी ईद हे सगळे पब्लीक हॉलिडेक तांकां काम करपाक लायता तांकां कसलोच बेनिफीट मेळना एक्स्ट्रा तांकां जाय जाल्यार दुसरे दिसा ऑफ घेया म्हणटा तांकां कोर्टांतल्यान ऑर्डर आसा की पेड विकली ऑफ मेळपाक शकना म्हण तांकां पेमेंट विकली ऑफाक दिवपाक पडटा म्हण तरी पासून ह्या मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिल तांकां डिनाय करता आनी असले जायते चापलुसी केले जाल्यार म्हणून लिडराचे आनी कोणाचे जाल्यार फक्त बोट मारपाक मिडियाम सांगपाक सोदता बोट मारपाक आख्खो म्हयन्याचो पगार मेळटा काम करपाक गरज ना फक्त बायोमेट्रिकाचे बोट मारपाचे आनी पगार व्हरपाचो म्हयनो काबार जाता हे आज मारगांव म्युनिसिपालिटींत चलता फक्त चापलुसी करपाक जाता बाबासाहेब आंबेडकरांमधून सुद्धा कित्याक जाली डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांकडे 32 डिग्री आशिल्ले 32 डिग्री ज्या मनशाकडे आशिल्ली ताच्या खातीर त्याच्या बद्दल तुम्ही अशें उलयता की ताणें मनुस्मृती वाचूंकच ना म्हणून डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांचे वाचन हे अफाट आशिल्ले जगभरातले जितले ज्ञान आशिल्ले तितले ताणें संपादन केले आनी असो मनीस मनुस्मृती वाचपाना अशें जावूच शकना सो ताका लागून डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांनी हे वाचून ताका कळले की मनुस्मृतीन जे SC ST OBC मायनॉरिटी लोक आसा तांच्या खातीर कांयच अधिकार हक्क ना आनी म्हणून तांणी तेची दहन केले डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांनी जे यश संपादन केले आणि कॉन्स्टिट्यूशन करले ताच्या पयली जन्मापासूनच ताजेर जो अन्याय जालो ताच्या खातीर तो पेटून उठलो आणि ताणे 1935 सालात ही प्रतिज्ञा घेतली की ज्या हिंदू धर्मान हांव जन्माक आयलो त्या हिंदू धर्मान हांव मरचो ना हांव धर्मांतर करतले आणि 1956 सालान डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान तो जेन्ना सर्गेस्त जालो ताच्या 1.5 म्हयनो पयलीं ताणे धर्मांतर केले धर्मांतर करच्या पयलीं ताणें जगातल्या भारतांतल्याच न्ही तर जगातल्या जवळ सगळ्या धर्मांचो अभ्यास केलो आणि तातूंत ताका अशें नदरेक पडलें की खंयच्या धर्मान जे लोक बारीक लोक आसा पळय तांकां समान वागणूक आसा खंयच्या धर्मान तांचेर अन्याय अत्याचार जायना तर तो बौद्ध धर्म आसा आणि म्हणून डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांनी 9 कोटी जनतेक भारतातल्या 9 कोटी जनतेक दीक्षा दिली ती दीक्षा खंय दिली जाल्यार तुम्ही नागपुरान दिली नागपुरात आता सध्या बसून दीक्षाभूमी नावाचे एक व्हडले स्थळ बांधिल्ले आसा थंय डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान 1956 सालाक दीक्षा दिली लोकांक जेन्ना डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान ज्या वेळार SC लोकांक म्हळ्यार दलित लोकांक शिक्षण घेवपाचो अधिकार नासलो त्या वेळार डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान शाळेच्या भायर बसून शिक्षण घेतले जेवले कशे डॉक्टर बाबासाहेब सगळी जाणां चपला जोते बूट आपले खंय काडटाले पळय खंय बसून डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांनी शिक्षण घेतले जेन्ना डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर एका प्रश्नाचे उत्तर बरोवपा खातीर असो ब्लॅकबोर्ड आशिल्लो ब्लॅकबोर्डा कडेन डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर गेले तेन्ना वर्गात क्लासीन जी भुरगीं बशिल्ली ती म्हणटा शिक्षकाक म्हणटा सर गुरुजी ताका वचपाक दिनाका तूं बोर्डा कडेन कित्याक ताका बोर्डाच्या फाटल्यान आमचे डबे दवरल्या काय म्हळ्यार ही समाज वेवस्था अशी आशिल्ली की ल्हान भुरग्याची जो दुसऱ्या कास्टीचो आसा जो दलित समाजाचो आसा ताणे स्पर्श केल्यार पासून ताजे जे अन्न आसा ते वाडटाले ते खावपाक लायक उरनाशिल्ले सो तुम्ही चिंतात की हो समाज कसो आसा आणि आता जे तुमचेर अन्याय जाता पळय तो त्याच अन्यायाचा त्याच मानसिकतेचा तो एक भाग आसा हे तुम्ही लक्षात दवरात आज सकाळचे जेन्ना हांवें फेसबुकाचेर पोस्ट पळयली की मडगांवचो आमदार नाव घेवपा अशें भंय म्हाका अशें कांय दिसना सो दिगंबर कामत जेन्ना डॉक्टर बाबासाहेबाच्या आंबेडकराक प्रतिमेक हार अर्पण करता ताच्या मुखार आपली तकली सकयल देंवयता आपली कमरेंतल्यान वागता आनी ताका डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराक नमन करता तेन्ना म्हाका हसपाक दिसलें की डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान जे बारीक मनशाक SC ST OBC खातीर जे अधिकार दिले बाबा ते अधिकार तू काढून घेता आणि आयज तेचे जन्मदिसाक तू डॉक्टर बाबासाहेबाच्या